सकाळी मातसो पावस पडलो, बारीक शिरशीर जालो. चिंतलेलें की आज जावचें ना म्हणून, पण तयारी केल्या. तर आज खंय परत तिसवाडीन थोडे अशे जागे आहा जे आमकां पणजेकारांक सुद्दां खबर ना. पळोवया चला. लखलखता न्हंयच्या देगेर शार तशें गांव हो. ऑफिसांनी काम करून शेतान राबता भाव हो. देवळां कपेलांच्या घाटींनी दीस जंय उजवाडी. उदरगतीच्या मार्गाची अशी म्हजी तिसवाडी. पणजे कदंब प्लाटो ओल्ड गोवा ते ओल्ड गोवाची फेरी. ओल्ड गोवा चर्चीचे भितर सरले आमी आनी हांगा आर्क ऑफ वायसरॉय म्हणटा थंयच्यान आतां आमी भितर सरतात. अँड टू युअर सरप्रायज आमी खंय वता ते कळ्ळा आसतलें तुमकां. दिवाडे न्ही, दिवाडे काडून आमी फुडें वता तो गोंयचो सगळ्यान ल्हान आयलँड वाशी आयलँड. सो वाशी आयलँडार वता आमी. कितें आसा ताचो सरप्रायज तरी पळोवया. जाल्यार आमी पावल्या आतां दिवार आयलँड पावल्या ओल्ड गोंयाच्यान. म्हाका 5 मिनटांचो कितें रोड हो तो रूट फक्त. आतां आमचें फायनल डेस्टिनेशन पावच्या पयलींच हांगाच कितें तरी खाल्लेलें बरें म्हण दिवाडीच रावले चायेक. चण्याची भाजी आनी बटाट भाजी मिक्स, वडा, मिरची. तुमच्या हॉटेलाक कितको तेंप जालो? 7 वर्सां जालीं. 7 वर्सां जालीं. सो आमी दिवाडी आसा, दिवाडीचें रेस्टॉरंट. आतां आमकां हांगा वचपाक वाशी वचपाक जाल्यार वाशी वचपाक हांगासून लेफ्ट घेवपाचें, स्ट्रेट हांगासून लेफ्ट घेवपाचें. हां टेक लेफ्ट डायरेक्ट मधुरी हॉटेला थंय वाशी फेरी आहा. वाशी फेरी क्रॉस करून वाशी आयलँड. तशें म्हणना, म्हणजे आतां पणजे साकून जर आमी येता पणजे साकून जाल्यार फेरी क्रॉस करून येवचें पडटा. आनी न्ही डायरेक्ट वाशी ना. डायरेक्ट वाशी ना, दिवार काडून मागीर वाशी वचपाचें. चाये उपरांत रोखडेच पावले वाशी फेरीच्या धक्यार. हो जो धोको आसा, हो जो हें आसा फेरी आसा ही, त्या वटेन दिसता तें वाशी त्या वटेन. आतां ही फेरी हांगासर टायमींग, हांगा जर तुमी येता न्ही जाल्यार टायमींग हांगा सगळ्यो फेरी चडश्यो टायमिंगेच्यो फेरी. हो हांगा पळयात टायमींग मारलेलें आसा. आतां जाल्यार 45 न्ही, हय 9:45 थंयच्यान ती सुट्टली वाशीच्यान. 10:05 हांगच्यान 10:05 त्या वटेन. अंबोल म्हणटा दिसता, अंबोल. परत एकदां एक चडांत चड 5 मिनटांचीच फेरी आनी पावले वाशी. सद्या आमी आतां पळय क्रॉस करून म्हणजे दिवाडच्यान वाशी पावल्या आनी आमकां हांगसर एक जाणटे भाऊ मेळ्ळे आमकां. हो नमस्कार, आमी प्रुडंटाच्यान आयल्या. पंदरान भोंवपाक मेळचें ना? म्हळ्यार दुखलतो म्हणटा भितर तो. हां आमी दुखलू शकता? पॅन्ट कितें आहा लवळ्यार जाता, काय प्रॉब्लेम. तुमी सांगा, तुमी रेडी आहात या. तुमी सांगा आतां, आमी हांगसरले कांयच नको. तुमी सांगपाचें कितें, दाखोवपाक जाय कितें तें. भाऊ तूं खंय? हांव आजून आयुश्यान केन्ना पोंदळ्यान बसोना, म्हणून म्हणल्यार म्हाका बसपाक जाय हांगा. तूं व्हरता? पाणी भरून. हां बरें बरें. वयल्या वाड्यार मॉर्निंग हय तशेंच करतात. आमकां हांगसरलें खबर ना, कांयच खबर ना. त्यांचा मोर बी आहा खंय न्हू हांगा? वयल्या वाड्यार कडेन गावतात. हां वड आहा पळय त्या वडा कडेन गावतात. सकाळी फुडें सांजे मागीर ते हें जाता, वयर बसता. अच्छा. आमचो कॉन्टॅक्ट पर्सन अक्षयाचो कॉन्टॅक्ट जायना. तो मेरेन म्हणलें आमीच गांवाचो फेरो मारून येवचो.
वाशीचे लास्ट वारेन म्हाका फ्रेंड मेळ्ळो म्हजो. तुमचें नांव कितें? वामन उसगांवकर. वामन उसगांवकर. आनी बरे म्हणल्यार आतां आमी गरोवंक वतात. हय. ते पळय सुंगट, हे सुंगट लायला हे सुंगटले ते सुंगट लायले तेका आयस लायला तेका. आयस लायला. हय. सो हांगा हे पळय, हांगा पळय भितरूय ही आयसां सगळीं येता. भितर एक करचेण आहा ती पळय नाल्या. धरलें सुद्दां तें हय दिल्लेली. दाखय पळया. खर्चाणी हे आतां गरोवन काडला तुवें? मी करून काडलेले तुका. ओके ओके. मातशें आमी गरोवया. टायमपास करूंक मेळटा तुका हांगासर. तूं हांगा डेली बसता? हांगा आसता डेली बसता. हें घालया पयलीं गरी घालया. हय गोरी घाल मरे हांगा सायडीक घाल. ओके. हांव ल्हान भुरगेपण इतकीच ती? हय तितलीच ती तितकीच ती. ल्हानपणान हय भुरगेपणान आमी करताले गरयताले रे. अशें बसून हेजेर? बसूंक शकता तूं बिंदास. येस. सुशेगाद बस. तर आमी अशें बसताले पयलीं मरे गरोवपाक. तळ्या आमच्या थंय तळ्यान वास्को. हय. तूं कितें म्हणटालो आतां पळय ट्युरिस्ट बी हांगा येता पळय. हय. ट्युरिस्ट बुरशेपण आमी करता हांगा. ना कांय ना तसलें काय कांय नाही ना. न्हू. सो हांव आतां ह्या प्रोग्रामांतलो आमी मरे सदांच सांगता हय. आमचो प्रोग्राम कसो अशें गांवगिरे वाठार किंवा भितरल्या वाठाराचे थोड्यांक खबर ना लोकांक. हय हय तसले खातीर हांव सुद्दां पयले फावट येयला हांगा. हय. हय. सो तसल्या प्लेसीर तुमी येतात जाल्यार परत सांगता भोंवंक येयात. कारण हो एक सुंदर असो वाशी म्हणजे सगळ्यात गोंयाचो ल्हान प्लॉट ल्हान लास्ट आयलंड लास्ट. हा हे लास्ट. सो असलो हो एक सुंदर असो एक वाठार आसा, आयलंड आसा. येयाक भोंवपाक या हांगसर. पण इतकेच की बुरशेपण करनाका. वर्षापण कांय उपकरना. हय. कारण ही जे अस्मिताय हें जें आसा आमचें पळय हय. ऑथेंटीक जे प्लेस असले आहा पळय तेच आमचें गोंय न्हू. हय तेच आमच्या गोंयांत. आनी ते इन केस ऑफ एमर्जन्सी सपोज कसली एमर्जन्सी आसली मागीर तुमचे हें कशें आहा सर्विसीस हांगा? कित्याक 2 फेरी लागता तुमकां कशें? आमकां 2 फेरवडी. म्हणजे मेन लँडर पावतले जाल्यार 2 फेरीच तुमकां. हय 2 फेरी. हे लास्ट ऑफ आयलंड. हरशीं हांगा बाकी सगळे फॅसिलिटीज आहात? फॅसिलिटी म्हाका काय आमकां सगळें दिवाडेनूच. शॉपिंग बिपिंग सगळें दिवाडेनूच. हॉस्पिटल बी सगळें आसा हांगा? हॉस्पिटल ना हांगासर. हें आहा हेल्थ सेंटर आहा. दोन हेल्थ सेंटर खाता रे खाता रे. लागता दिसता. लागलं जाल्यार संतोष पळय काड. हय दाखोवंक बरें मेळटलें न्हू. दाखोवंक मेळटलें. कितें म्हणलें तुमी ते कसले खुबे? मारे खुबे म्हणटा मारे तेका. खुबे. मारे खुबे आनी पळोवया. ते काडटा पळय तशें. ते चिखलांतल्यान काडप ते. हय चिखलांसून काडप पळय. तुझ पळय. चिखलांसून काडप तशें. अच्छा. मारे खुबे. हय. आतां हे डेली मेळटा? हे आसतात हांगासर डेली ना गे. सुकते घेवन हें करप ते हय सुकते घेवन काडप तशें. ती कोयती घालता आनी मागीर ते काडटात. लागतात खटखट करून. हय कटकट करून. खुबे सावकाश. हे खुबे. ओ पळय मारे खुबे. मागीर हे विकप का तूं घरा खातीर तुमकां? हे खात ते खावपाक ते खातीर काडले तिने. हय. बरें हेवी आहा न्हू ते. हेवी ते. म्हणजे सगळें मांस आसता भितर? मांस आसता भितर. अशें ओपन जायना ते? ना आतां ओपन जायना. ओपन करपाक कितें आयडिया मारप? ओपन करपाक ते फाटसून हांगा फाटसून ओपन करपाक जाय तेंका. तेका कोयती जाय तेका. हांगच्यान अशें ओपन करप? हय थंयसून ओपन करपाची. अच्छा हें जर कळ्ळें बरें जालें न्हू. हय ते कोयतेन ओपन करपाचें ती. अच्छा. आनी हे मार्केटान बी अवेलेबल आहा म्हणजे विकतात ते. चडशे बिचोले बीन चड येते तुका नारया बिचोले ते सायडीन भरपूर विकूंक आसता ते सगळे. सो हे मारे खुबे. मारे खुबे. मारे खुबे आनी कसलें नुस्तें कसलें म्हणलें तुमी? खर्चाणी म्हणटा. खर्चाणी दाखयलें तशें खर्चाणी दाखयले. मारे खुबे कुल्ल्यो खर्चाणी. बायोडायवर्सिटी जी आहा आमची. मागीर तमाशे मेळटा पावलो मेळटा कोकरां मेळटा सुंगटां मेळटा तुका कावंदरां आहा. सो आज जर भाईन म्हाका आपयल्लो घरा कडेन जेवपाक जाल्यार म्हाका आज मस्त पैकी हें मेळटा. शुअर मेळटलें एनी टायम. येस येस येस. देव बरें कर तुका. थँक्यू. थँक्यू. बुकू माझा बुकू. बुकू द टायगर. फ्रेंड येयला.
बरें देव बरें करूं थँक्यू सो मच मेळया बरें थँक्यू या हय वामनाच्या भेटी उपरांत निमाणे पावले आमी अक्षया कडेन. सो आमी आतां म्हाका दिसता आमची एक एडवेंचर ट्रीप सुरवात करता आनी खंयची एडवेंचर करता आसतना सेफ्टी आपली पळोवपाक जाय पयलीं त्या प्रमाणे आतां उदकान देंवता म्हणल्यार हें जॅकेट आसूंकूच जाय हो अक्षय उदोवच्यान फोन करतालो फोन उखलना जालो आमकां आपयला अकरांक 10 आपयला आनी आपूण अजून फोन उखलना आमचो सो फायनली वी आर हे एकदम कंपल्सरी आहा सो आतां आमी खंय खंय वचपाचें आहा तें म्हाका कांय प्लॅन ना अक्षय आनी ताचो पप्पा इज गोइंग टू डिसायड फॉर अस सो हो एक ट्रेडिशनल वे ऑफ फिशींग हांगा पळयात हो कोंबडीचो दोको हो ताका तो हें म्हणटा बेट ताका न्ही तो सो हातूर कुल्ले धरपाचे हो ट्रेडिशनल वे कितें म्हणटा कोंबले जाल्यार जारी जारी ओके ताका जारी म्हणटा आतां आमी उडोवन पळोवया कशें उडोवन रिंग कशें हा अशें मारपाचें लांब आहा मरे तें कळ्ळें तें वेटींग 10 ते 15 मिनटां रावपाचे अच्छा. आपले लक ट्राय करपाचे कुल्ली येयल्ली आसा उद्या जाल्यार गावतली गावतली हां ओके ओके उलटी पडली ती जाय जाल्यार कुल्ली येवन बसतली भितर दाखयता तुका कितें अच्छा ती कुल्ली तूं मार पळया अशें धरपाचें आनी तुका ते एक स्पॉट ओके म्हाका थंय कुल्ली लागतली अच्छा सो कुल्ली लागतली ह्या आशेन आमी आतां उडयला सो आमी आतां पळोवया आमकां मेळ्ळा जाल्यार पळय एक तरी कुल्ली एकूच कितें म्हणजे आतां फुकट बी कितें गेली सो अक्षय आनी ताचो पप्पा हांवें अक्षयाक फोन केल्लो वदळ आनी अक्षयाचो पप्पा अमृत वळवयकर सो आमी आतां भाऊ आमकां खंय खंय व्हरपाक थंय व्हरतलो लेट्स गो या न्ही चला आमी आतां कितें कुल्ली ट्राय केल्ली कुल्लेक उडयल्या जाणें पळोवया मेळटालें पळोवया हय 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 So myself Amrut and I stay on this island of Vashi. Okay. So Vashi is the only place in Goa where I have to take 2 ferries to reach over there from the mainland. Okay, and we are staying there for 4 generations. So 2032 my family will complete a century on this island. So right now we are sailing in the river Mandovi. This is river Mandovi in a boat called Yadon Ki Kashti, means boat of memories. Okay, so there are about 16 species of mangroves in Goa. Around this place we find 13. गोवा ट्रॅव्हल्सचो प्रोग्राम करतात Okay. स्टुडंटाचे Okay. आनी हातूंत कितें आसा आमी न्ही जंय लोक आमी पावना ते लोक अशें दाखयता आनी सायमल्टेनियस हेंय सांगता की थंय वता तुमी थंय वचा एन्जॉय करा बट डू नॉट एक्सप्लॉयट असो आमचो कॉन्सेप्ट ते सांगला तांकां सगळ्याकून इम्पॉर्टंट आसता खंयची प्लेस बरी आसता इट इज अ बून एंड अ पेन म्हणटा तशें ती गजाल जितली बरी आसता एवरी वन वॉन्ट्स अ पीस ऑफ इट करेक्ट करेक्ट वी डोंट माइंड एनीवन कमिंग टू दीस प्लेस बट जेन्ना तुमी येता यू हॅव टू बी रिस्पॉन्सिबल कचरो उडोवप ना खंयच कितें तुमी घेवन येता चिप्स प्लास्टीक बॉटल इट गोज बॅक वीथ यू आर रिवर इज नॉट अ डस्टबीन इट इज अ मदर गॉडेस रिवर गिव्स अस एवरीथिंग आमी ल्हानपणांच्यान जें जें कितें मागलां म्हाजे कडेन आमची माहिती जे कडेन आमकां तेणें दिला सो आमचे मदर अर्थाक दुखो नाका आनी आमचे सगळ्यो रिवर्स आसा गोंयची रानां आसा ती आमी क्लीन दवरपाक जाय कोणूय भोंवपाक येता तशें कांयच प्रॉब्लम ना फक्त रिस्पॉन्सिबल ट्युरिजम अशें म्हणटात की जेन्ना कोवीड जालें हय तेन्ना यू वर द सेफस्ट पीपल ऑन द या ही एडवांटेज Advantage, yeah. एडवांटेज
आणि कसले प्राणी बी कितें हांगा आसा क्रोकोडायल आसता ती खरी गजाल कितें क्रोकोडायल आसा आमकां पळोवंक मेळटलें का? आसा चान्सेस आहा पण ताका तशें कितें आसा ती भरती ताका लागता अजून चान्स आहा हा हा हो बॉल खंयचो कसलो या आता ही जी वॉल आसा न्हू ताका आमी बान म्हणटा ओके बान अशें म्हटलें जाता की हो बान जावच्या अगोदर सो बिफोर दीस वॉल केम इन टू एक्झिस्टन्स all the low-lying places on the island were the part of this river means places to get flooded during high tide. Okay, so our ancestors erected this wall some 3,000 years back and claimed that land for cultivation. That is called Khazan land. The concept of Khazan lands in Goa is as old as 3,000 years. Okay, so these tall trees you see, these are Avicennia trees. Okay, Avicennia. These are universal. Like everywhere there are mangroves in the world, you will find this Avicennia species. Okay. आणि हांगा जी हें आसा न्ही वस्ती आहा ताच्या भितर पॉप्युलेशन म्हणजे देवूळ एकूच आहा आणि एकूच चर्च आसा. तांचे कशें हें बी कशें फंक्शन सो आता हांगसर लोक आहा न्हू ते सारके भाव कशे सो हांगसर कॉम्युनल डिस्प्युट्स ना म्हणजे we कॉम्युनल live हार्मोनीचो in रायट peace and harmony with each other. Okay, so there is no communal disputes. Okay, so we are like brothers and sisters. Everyone is like ना पण तुमचे हे बी केन्ना सण बी कशें आमच्या एक हांगा फेस्ट जाता इन द सेकंड वीक ऑफ मे. ओके, आता जालो second week, yeah, already. It's on Sunday, almost on the second or third Sunday it is. Okay, and आमचे एक जाता ते मेन ती चर्च एकूच चर्च church आणि ती आणि एक मिलाग्रेचो क्रिस आहा मिरेक्युलस क्रॉस तो जो तो न्हू आणि एक आहा गांव आणि कसा व्हेरी फेमस या इट्स अ मिराक्युलस चर्च. आणि देवळान देवूळ आमचे आता लास्ट इयरच आमी स्थापना केल्या सो फर्स्ट हे वर्धापन दिन जाला पोरू आता अच्छा देवळ इज कृष्णाची कृष्णाची देवळ सी बिग वन तुम्ही मानगे अग्रेसिव्ह पहिला असेल हे सुशागात बसलं दॅट इज बसला, हो. गोवन वाईब आम्ही गोयन वा, सुशागात गोंयकार spirit. म्हणजे. ते गोंयकार गोंयकार मगर आहे. सारखे गोंयकार हे कनका चुकून कशें नुस्तें मेळटा जाय तितले ते सुशागात happy आसता. सो दिस इज द ब्युटी ऑफ गोवा आमी म्हणटा पळय सोबीतकाय गोंयाची ती ही आणि आमच्या सारके जे शारान रावता पळय तांकां ही सोबीतकाय अशी नॉर्मली पळोवंक मेळना आणि परत परत त्या खातीर हांव ह्या प्रोग्रामान एकूच गजाल म्हणटा की एक्सप्लोर करात म्हणजे गोंय फक्त गोंयानूच एक्सप्लोर करपाक कितें हा भरपूर आसा एक्सप्लोर करा पण थंय वचून एक्सप्लॉयट करनाका बऱ्या प्रमाणात येस this species with hanging this species is it's a Asian mangrove. Okay, हे वेगळे Asian आता? mangrove, yeah, this is Asian mangrove also known as red mangrove. Okay, गोंयकार गोंयान जन्मपाचो होच एक लक यू आर अमॉंग्स द वर्ल्ड्स ब्युटी म्हणजे आमच्या हांगा जी ग्रीनरी आणि जे फ्लोरा फावना जो आसा बायोडायवर्सिटी जी आसा ती म्हाका दिसता आनी खंय मेळचे ना आतां तरी आजच्या काळात कारण वी स्टील बिलीव इन सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट ऑफ सस्टेनेबिलिटी आम्ही म्हणटा पळय परत परत की लोक गोंयान भरपूर टुरिस्ट येतात गोवा आमी जाना है क्यू जाना है हे ह्या प्रोग्रामान पळया तुमी कारण भरपूर अशें आहा जे गोंयकारांक खुद्द आमकांय खबर ना गोंयान कितें कितें आहा तें so this is one more species of mangroves. This one. ओके It's a Sonaracea. Okay, Sonaracea. So this is in fact this is only mangrove bearing edible fruits. हे हेड कट करा वयतल्या आता. बरं हे धोके कितके आहा तुमच्या हांगा आतां So every island and this mainland will have having these jetties. Okay. Okay. So back in days, one ferry from Panjim used to pick all the islanders. At that time, the Back in transport days was means very like- back before 80s. अच्छा ओके So it started. It was there during Portuguese time also. Okay. Yeah, and it was intensified after liberation. गासोलीन New म्हणा. Gasoline, new gasoline. jetties were built after liberation. Okay, and that was going on very well because it was a very cheap mode of transport and connection to Panjim was very quick, like 45 minutes. Oh. Otherwise, the whole day you have to spend to go to Panjim and come back. Okay, it was a very cheap and quick mode of transport at that time. Oh, मुड्डी देसायाची मुड्डी म्हणटा पळय ती ही. कशें हांव न्ही नॉर्मली हांव जो प्रोग्राम करता पळय अशें उदक बी दिसलें की हांव सोमतो उडी मारता न्हाता म्हाका एन्जॉय करता
सो हांगा जर तशें कोणाचे मनशां आसा जाल्यार ते कितें करपाचें तेंच्यांनी? No, it is not safe. These waters are not safe for crocodiles. एकदा उडी मारपाक शकता. मागीर भायर सरचो ना म्हणजे आतां जे आमी दोस्त पयलो थंयसर Actually not तशें safe. आमी बीन करता समर टायमाक आमी देंवता. देंवता Yeah, but it's not safe because हे ते बोके हे कितें yeah, that's a egret. इग्रेट नेक व्हडलो तेजो न्ही Hय. ग्रेट व्हाईट इग्रेट म्हणटा तेजो सारको लांब आसता येल्लो बी आनी एक क्रोकोडायल अच्छा फ्लॅक्स करूंक ना तेणें. हा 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 तो मातसो धांवपाची कोशिश ना तेजी आतां करीत न्हू जाल्यार धांवतलो. अच्छा आतां तो घालून घेतला. सो दुसरे मगर आमकां दिसला आयचे व्हेरी सॅटिस्फाईंग ट्रीप सो या हांगा तुमकां स्मायल दिसतली सारकी. Yeah, now you can see the smile. प्रवीण प्रवीण ही स्मायल फक्त इंडियन मगराकडे आसा. अच्छा ते इमोजीजांची स्माईल आसा तशी ती न्ही आनी कसा सगळं तसं. Now this is female. This is female. आणि तुम्ही एक गोयच्या हितून एक वर्ड ऐकायला असलो कांदळा. सो दिस इज दॅट कांदळा. कांदळाचे झाड आहे हे कांदळाचे झाड. कांदळा आणि वोवळा. कांदळा वोवळा. सो वोवळा ती वोवळा रानान असता ती आणि दिस इज कांदळा. ना फुलां. सो ट्रायबल लोकांनी इट होल्ड्स अ ग्रेट इम्पॉर्टन्स. ते वोळा सर तेंचे गुफून ती ट्रायबल लोक हे काल्यांक बीन का ती जायत पडटाली. ओके आतां कितें हे दिसता पळोवंक अशें बारीकशे गजाली पूण हितून बारीक खूब गजाली अशी दडलेल्यो ते आमकां खबर ना. सो हांगा म्हाका स्टडी टूर बी येता ना अशें अजून तरी कोण ना पूण एक दोन येयले आमकां हेजे स्कुलाचे. म्हणजे आमी आतां म्हाका आमी फर्स्ट आमी येयले हांगा हय अशें एडवेंचरस तुमीच येयले. अच्छा हे आनी एक आवडले. दिस इज ऑल्सो बीग वन. सी हे पळय झाडां पोंदा पळय. दिस इज ऑलमोस्ट 15 feet. ओके फुल्ली ग्रोन. सी इट्स ऑलमोस्ट 15 feet. Now this species of mangroves, this tree is with reddish leaves. Okay, yeah, this one. So it's an exocaria plant. Exocaria. So locally it's called vuro. Okay. So if you pluck the leaves of this plant, it secretes a milky substance, a white latex. And if that comes in contact with your skin, you get blisters and inflammation. So it's a harmful plant, but also medicinal plant. Yeah. So what you see here, it's a wild species of rice. Okay. So one scientist from Goa, he has crossed the gene of this variety with the local variety, and the new variety evolved is Goa 5 or Goa 5 somewhat. Okay, G5 it is. Okay, yeah. So that is more tolerant to the salty areas. सो हांगा तुमी जर झाडांचेर वयर पळयात रायझोफोराचे जाल्यार तुमकां फ्रूट बॅट्स दिसतले. कितले जाण आसा वयर. आनी फनी पार्ट म्हटल्यार ते दिसूभर उलटा आसता. सो जेन्ना ते मुतता तेंकां आपले तकलेरूच मुतचें पडटा. हय तकलेरूच मुतचें पडटा. So it's a Salvador persica. Okay, it's a medicinal plant. This one, Salvador persica. Its Hindi name is miswak. Miswak. Yeah. Also known as toothbrush tree. हो सुंदर इन्फॉर्मेटिव्ह आणि वायल्ड असो एडवेंचर पोंजुळ्या शिवाय पुराय कसो जावंक शकता. सो आमी आज असले वाशी आयलँडाचेर जशें म्हणटात की ते पदेरू गेले आनी पावू गेले. भाऊ सारकें न्ही. सो तशेंच हें व्हडें कितें म्हणटा भाऊ हे व्हड्याक पोनेळ. सो पोनेळ ल्हानपणा पासून भुरगेपणा पासून म्हाका एक हें आसलें की हांव असलो हितून बसतलो एक दीस म्हणून. आणि आज म्हाका तो योग आयलो आणि आय एम लिटरली शिवरिंग. एक्चुली भंय दिसता खरेंच म्हणल्यार उदकाक हात लायता म्हणल्यार भंय दिसता पण तरी सुद्दां आय एम हॅविंग अ व्हेरी नायस टायम. वंडरफूल टायम. येता आसतना हांवें दोग जाणां जेन्ना म्हणलें की हांव वाशी वता तेन्ना लोकांनी म्हाका म्हणलें अरे कितें आहा थंयसर 2-3 घरां आनी कितें आहा कांय पळोवपा सारकें ना. पण हांगा आयल्या उपरांत जें हांवें पळयलें जें हांवें अणभवलें दॅट वॉज वंडरफूल. बायोडायवर्सिटी आमी क्रोकोडायल पळयली 5 कितें क्रोकोडायलां पळयल्या. बेबी क्रोकोडायल पळयले. बर्ड्स पळयले आनी हांगसरलो एकचार पळयलो. हांगा चर्च आसा देवूळ आसा आनी हांगा जे हितून रावतात तें पळयलें. कल्चर पळयलो तो खरें गोंयकारपण हांगा पळयलें.
तुमकां परत सांगता द गोवा ट्रॅव्हल्स इज ट्रॅव्हलिंग ऑल अराउंड गोवा इवन आउट ऑफ गोवा अँड दिस इज अ वंडरफूल प्लेस टू विजिट व्हेरी वंडरफूल प्लेस टू विजिट मुजरत येयाक ह्या वाशी आयलंडाचो गोवा स्मॉलेस्ट आयलंडाचो मजा घेयाक एक्सप्लोर करा पण एक्सप्लोर करनाका परत सांगता आणि पळयत रावात दी गोवा ट्रॅव्हल्स